पंचायत फंडांतल्यान पर्रा वाठारात कांय कामां सुरू जावपाची आसात। दर एक वॉर्डाची उदरगत मतींत दवरून ही कामां करतले, पर्राचो सरपंच डॅनियल लोबोन सांगले। पर्रा पंचायतीन पंचायत वाठारात उदरगतीची कामां हातात घेतल्यात। पर्रा वाठारांतल्या वॉर्डांनी भितरले रस्त्यांचे रुंदीकरण, सोबितीकरण जातले। ते भायर GSIDCचे मजतीन फुटबॉल ग्राउंडाचो स्टेडियम उबो रावतलो। सुमार 10 कामांक ह्या म्हयन्यांत सुरवात जातली। 6 ते 8 म्हयन्यांत कामां पूर्ण जातली अशी आस्त सरपंच डॅनियल लोबोन उक्तायली। पर्रा गांवांत खूबशीं कामां आमचे आमदार आनी सरपंच आनी पर्रा पंचायत मेळोन खूबशीं कामां हांगा आयज आमी सुरवात करपाचें आहा, फावंडेशन घालपाचें आहा। पर्रा गांवांत जे लोकांचे डिमांड आसले हे खूब वेळ जालो, लोकांची ही कामां जावची म्हणून एक मागणी आसली, ती आयज आमी इनॉग्रेट करतात। अशें आयज आमी 10 कामां पर्रा गांवांत इनॉग्रेट करतात। तेन्ना आयज ह्या इनॉग्रेशनाक आमकां आमचे गांवचे सगळे लोक तशेंच आमचो डायनेमीक असो सरपंच आनी आमचे पंचायत वांगडी हांगा हाजीर आसात। हांव सगळ्यांचें स्वागत करता आनी हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या सरपंचाक हांगासर डेव्हलपमेंटाच्या वतीन 2 शब्द सांगचे आपले। सो दर एका वाड्यार आमी 1-2 कामां घेतलेली आसा। टोटल 10 वर्क्स which includes soling and asphalting of roads, various internal roads. ह्या वाड्यार हो एक न्यू फुटपाथ तशेंच पाथवे जावपाचो आसा, ब्युटिफिकेशन जावपाचें आसा आनी ही आमची पंचायतीची कामां। दीस इज टेकन फ्रॉम पंचायत फंड्स। त्या भायर PWDची कामां आसतली। हे मेजर जितले आमचे मेजर रोड्स आसा, रायट फ्रॉम फुटबॉल ग्राउंड टू शांतादुर्गा बार which connects 3 wards, तशेंच फुटबॉल ग्राउंड टील सेंट जोसेफ हाय स्कूल इन बोकेच्या एराडी तो आख्खो रस्तो जावपाचो आसा आनी वेरियस फुटपाथ्स जे लेफ्ट ओवर फुटपाथ्स आसा ते आमी कंप्लीट करतले। आनी आमचो मेन काम जो पेंडींग आशिल्लो म्हणटा पळय तो आमचो फुटबॉल ग्राउंडाचो स्टेडियम, स्टँड्स विथ चेंजींग रूम्स, स्टेट ऑफ द आर्ट चेंजींग रूम्स आनी फ्लड लायट्स। This will be completed through GSIDC with the help of GSIDC. आणि जितले कामां ही पेंडींग आसा वी विल बी किक स्टार्टिंग इट फ्रॉम दीस मंथ ऑनवर्ड्स आनी टायमली कंप्लिशन जे पावसा पयलीं जाता ते भाशेन सगळीं कामां आमी कंप्लीट करपाचो प्रयत्न करतले। आनी हातूंत म्हाका दिसता ओवरऑल जो आमचो डेव्हलपमेंटाचो फेज जावन आसा when it comes to development of each and every ward of our village, हे आमी करपाक प्रयत्न करतले विदीन दीस नेक्स्ट 6 to 8 months.